नमस्कार करायचा, प्रार्थना पूर्वकम नमस्कारम समर्पणे. एक पळी उदक सोडायचं हातावरून. अनेन कृत पूजनेन विघ्नाचा महागणपती प्रियतां च तांब्यावर हात घ्यायचा. काम बघणारे त्यांना जागा निर्मिती केलेली आहे आणि त्यात जे काही समाज किंवा वास्तू त्या वास्तूला केलेला आहे करत असताना कार्यमे सिद्धिमाया तू जगन्ने त्वयि विघ्नानि नाशमाया तू सर्वाणि सुरनायका. कला मंडळ वास्को हे म्हाका दिसता एक मोठी संस्था आनी 100 वर्सां ह्या संस्थेक कंप्लीट जाली. हालींच आमी 100 वर्साचो तांचो कार्यक्रमूय केलो आनी म्हाका दिसता गोंयभरान 100 वर्सां खंयच्याय संस्थेक जाल्ली क्वचीत थोड्यो मेळटल्यो, तातूंतली ही मुशेली कला मंडळाची संस्था आशिल्ली. आज तांच्या वास्तूचो म्हणजे एक भवन तांचें ते आज उबें करपाक तांणी सगळ्यांनी तांच्या पदाधिकाऱ्यांनी फुडें सरला. आज ताजो शिलान्यास जालो. हांव ताका खरोखरच तांचे म्हणजे अभिनंदन करता आनी उपकारूय आठयता, कित्याक आज पयले फावटी खंय तरी कोण तरी आमच्या समाजा खातीर खंय तरी भवन बांदपा खातीर धाकट्या प्रमाणान आसूं आज फुडें सरिल्लो आसा. आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायमूय सांगिल्लें, सरकारा कडल्यान जी मदत तांकां मेळूंक जाय ती आमी मेळोवन दितलेच, पूण अन्य आमच्या सायडींतल्यान बसून सगळ्या कडल्यान कॉन्ट्रिब्युशन करून एक बरो हांगा तांचे मुशेली कला मंडळाचें भवन जावचें ही आमची सगळ्यांची इच्छा आसा आनी ती जातली. आज ताचें भुमिपूजन जाल्लें आसा आनी त्या खातीर खूब बरें दिसता. आमचो एक मुशाले कला मंडळ म्हणून एक समाज आहा आनी त्या समाजाक गेली 100 वर्सां जाली, पूण खंय ना खंय आमचे कडेन एक वास्तू नासलेली. आमकां कितें करपाक कार्यक्रम खंय करपाक काय जागा नासलेली, म्हणून ते आमी सगळे जितली आमची घरां, आमची अरावंड 60 to 65 घरां आसा, बुटाबार मेस्तांव आनी ड्रायव्हरा धरून जे मुशाले कला मंडळाक लागता जे मेंबर्स आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन कॉन्ट्रिब्युशन करून एक आमी एक जागा घेतली आनी आयज तेचें आमी भुमिपूजन केलें. थंयसर आतां आमकां कितें करपाक जाय कितें ना करपाक जाय तें आतां आमी एक मिटींग घेवन तयार करतले. बाय कितें तरी आमचें एक वास्तूक थंय कितें तरी जाय आमकां, स्टेज जाय, आमचे कार्यक्रम आसा. आनी हो सगळ्यान ओल्डस्ट म्हणजे मुशाले कला मंडळ आनी इतिहास असो आहा की त्या ह्या जाग्याचेंच नांव मुशाले कला मंडळ आसलें, मुशाले आसलेलें. म्हणून आयज एक बरें दिसता तेचें भुमिपूजन करपाक म्हाका एक संदी मेळ्ळी. म्हाजो बाबा एक पयलींचो एक मेंबर आहे मुशाले कला मंडळाचो आनी आयज हांव त्या मुशाले कला मंडळाचो अध्यक्ष जाला म्हणून तेका हांव म्हाजे सगळे आमचे मुशाले कला मंडळाचे मेंबर आहा तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हाका आनी आमच्या वास्कोच्या आमदाराक ही भुमिपूजन करपा खातीर.